हे केल्लें आसा त्याच प्रमाणे श्री विजय सरदेसायान उलयता आसतना पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय की तो पयलीं काँग्रेसीक आनी काँग्रेसीक 22 आमदार येवन सुद्दां शुद्ध काँग्रेसीन MDP सोडल्या हे पयलीं जाला। हांव विजयाक प्रश्न विचारता की मेजॉरिटी येवन सुद्दां तांणी मोगो पक्ष कित्याक फोडलो 1999 हो म्हजो पयलो। नंबर 2, जर प्रत्येक पक्षाक खंयचोय आसूं मागीर BJP आसूं काँग्रेस आसूं इतर पक्ष आसूं तांकां जर 22 मेळ्ळे जाल्यार तांकां दुसऱ्या पक्षाची गरज कितें आसता? प्रश्न म्हाका दुसरो आलेबाय कोलेबाय घेवन सरकारा करण्या पेक्षा स्वता कार्यकर्ते तयार करून आज पर्यंत मोगोन स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार केले। ह्या लोकांनी स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार करूं ना। भारतीय जनता पक्षान स्वताचे कार्यकर्ते करून आमदार केले। काँग्रेसीन केल्या आलेबाय कोलेबाय आतां सुद्दां विजय सरदेसाय कितें करता सेम थिंग। फुडेल उमेदवार जे खंय पडलेले आसा तांकां घेवन तो एक मोठ एकठांय माळ बांदपाक सोदता। तशांनी पक्ष वाडना। पक्ष वाडटलो जाल्यार संकरीतपणे एकठांय कार्यकर्ते करपाक जाय, बरे कार्यकर्ते तयार करपाक जाय आनी तांकां घेवन मुखार वचपाक जाय। तें हांवें केलें आनी त्या खातीरूच कार्यकर्तो कित्याक कितें करता, आमदार जाल्या नंतर कित्याक कितें करता हें डिसिजन हांवें घेवना। हांव जेन्ना 1999 आमदार जालो तेन्ना म्हाकाय अशें मंत्रीपद रोखडेंच आयिल्लें, पूण हांवें सांगलें ना पयले टर्मा हांवें मंत्रीपद घेना, दुसऱ्याक दिया म्हणून। जेन्ना दिपक आमदार जालो तेन्ना दिपकानूय पयले टर्माक येवना। हे जे आतां कित्याक कितें उलयता पळय ते सगळे तांणी घडयल्ल्यो गोश्टी, तांचे तांणी आमी दोगांनी पयले टर्माक केन्नाच आमदारके आसतना मंत्रीपदूय घेवना किंवा कांयच घेवना। नंबर 2, हो जो विशय आसा पळय आमी जो ठरयला, कारण आमचे आमदार निवडून आयले नंतर दुसरे पक्षांत वता आनी त्या खातीर तांचे कडेन बंदी जाता। नंबर 3, जो आमदार आमकां सोडून वता ताजेर एक्शन घेवप हे पक्षाचें कर्तव्य आसा। फाल्यां सकाळीं तो मागीर काँग्रेसचो आमदार आसूं किंवा BJPचो आमदार फाल्यां सकाळीं जर सोडून गेलो जाल्यार काँग्रेसचे जेन्ना 8 आमदार सोडून गेले तांणी कितें केलें? तांणी डिस्क्वॉलिफिकेशन नोटीस दिवन तांचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन घातलें आनी ह्यो गोश्टी न करपा खातीर आमी पयलींच रूल केले। रूल हांवें करूं ना, तो रूल करपी आज आमच्यात ना। हो रूल 2007 पयलींचो, हेंय तांकां खबर ना कोण कोण ते उलयता। काल तो संजीव नायक कितें तरी उलयलो, हे रूल हांवें करूं ना, सुनील ढवळीकारान केल्ले रूल न्हय। सुनील ढवळीकारान कार्यकर्ते घडयले आनी आजून कार्यकर्ते घडयतलो, मागीर ते सगळे समाजांतले कार्यकर्ते एकठांय करून ह्या फुडले इलेक्शनूय आमी लडोवपाची तयारी केल्ली आसा आनी आमचे कार्यकर्ते आसा पळय ते आतां घडटले हेचे फुडें, अशें लक्षात येता। सर 27 ताणें म्हणलां की तुमचो सहभाग केंद्र सरकारात आसचो ना म्हणून। नंबर 1 म्हणजे मोगो पक्ष हो जनमंचाचो पक्ष आसा, भाऊसाहेब बाळवडकरान स्थापन केल्लो पक्ष आसा। ताका कोणाचोय हात लागप किंवा ताका सोपोवप ही भाशा करपीच मनीस सगळे।